मुरगांव पालिकेचो नवो नुस्तें मार्केट सध्या वादात सापडला। या विशयाचेर नुस्तें विक्रेत्यांनी पालिकेक धारेर धरला। सोपो पालिका घेता जाल्यार नितळ नुस्तेकारांनी कित्याक करप? पालिकेक सोपो दिवन फायदो कितें? अशा प्रस्नांचो पावस नुस्तें विक्रेत्यांनी पालिकेचेर केलो। पळयात। कोणाक नुस्तें इंकपाक जाय, कोण साफ करपाक जाय, तेणी येवन नुस्तें इंकपाचें ना, तेणी गार न्हिदपाचें हे आमकां पोसताय आमच्या लोकांक। म्युनिसिपालिटी आमच्या लोकांक पोसता। हे सोप घेवन आमी तांकां सोप जावप मुनशी नाकाय तांकां। स्ट्रीट क्लीन जाय, क्लीन करपाचो कायदो कोणाचो? बाजारांत लोकांचो काय म्युनिसिपालिटीचो? ना आमची डिमांड फूल जाली बगर आमी वचपा नाय। मुरगांव नवो बाजार बांदचे पयलीं नुस्तेकारांक दिल्लें आश्वासन पुराय करपाक पालिका अपेशीत आसल्या असो विक्रेत्यांचो आरोप। नव्या बाजाराचें काम आतां पुराय जावन रोखडेच उक्तावण जावपाचें आशिल्ल्यान विक्रेत्यांनी कितल्याशाच विशयांचेर खर निर्शेवणी उक्तायल्या। जो मेरेन आमचो प्रस्न सुटावो जायना, बाजार नितळ जायना, तो मेरेन आमी मार्केटांत भितर सरची ना, तिडकिल्ल्या नुस्तेकारांचें म्हणणें। पळयात पालिका आनी नुस्तें विक्रेत्यां मदलें कोफुसांव। आज काल जे पळय MLA आनी चेअरपर्सनान इन्स्पेक्शनाक येयल्ले मार्केटान, फिश मार्केटान, न्यू फिश मार्केटान। सो थिंगा एक मिडियाचेर की हें जालें, मिडियान म्हणून चेअरपर्सनाक क्वेश्चन केलो की रेव्हेन्यू तुमी कशें घेतले आनी क्लिनर्स कशें दवरतले काय म्हूण। सो जेन्ना न्यू मार्केट जातलो फिश मार्केट, आमचें म्हणणें कितें, आमचे सगळे भयणांचें म्हणणें कितें, एक म्युनिसिपालिटीक जेन्ना मार्केट जाता आनी तेका रेव्हेन्यू जावं तो सोपो कलेक्शन म्युनिसिपालिटी करता। आमचें म्हणणें कितें, म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन देखून म्हणटा की आमकां म्युनिसिपालिटीक रेव्हेन्यू जावं। जेन्ना बरे क्वॉलिटीचें मार्केट बांदला न्यू, तेन्ना सोपो दिवपाचो कायदो आमच्या भयणाचो। आयज चेअरपर्सन म्हणटा की क्लीन तुमी करपाचें मार्केट आमच्या भयणांनी। आमचें म्हणणें कितें, सगल्यांचें डिमांड कितें, जेन्ना पयशे जो पळय सोपो आहा, जो पळय म्युनिसिपालिटी घेता न्हू, तो तेणी क्लीन करपा जाय। न्हू येणी जाल्यार सोपो दिवन तेजो वालोर कितें? आनी सेकंड पॉयंट जो पळय तेणें म्हटला की ही पळय कोण थिंगा बसनाय आनी तांकां तर बाजारांत बसपा नाका जाल्यार तेणी घार बसचें म्हूण, हो एक ताचें स्टेटमेंट रॉंग आहा। तेणें आयज तो मानून घेतला की आपणान अशें म्हणना की म्हणपाची दुसरी पद्दत आसली की ती कोण मिडियान म्हणपा लागलो, आपणाक एक क्वेश्चन केलोलो, तेका लागून तो असो भायर सरलो आपले तोंडाक। जाल्यार आमी म्हणटाय कितें, आतां आमचें डिमांड कितें आहा, आमच्या भयणाचो डिमांड कितें आहा, जेन्ना मार्केट मोडलोलो थिंगा एक वेलांकनीचें कॉपेल आहलें धाकलेंशें। हें कॉपेल जालें बगर मार्केट इम्पॉर्टंट ना, सायबीण आलोय ती इम्पॉर्टंट आमकां सगल्यांक। ही दूख जालोली आहा। ते सायबिणीचें आयज पासून कांयच जावं ना। आनी जशें लास्ट टायम MLAन म्हाका एक प्रॉमिस केलोलो, एक बरो आर्किटेक्ट हाडून आपणाक दाखय, आपूण थिंगा बऱ्यांतले बरें तुमकां सायबिणीचें कॉपेल करून दिता म्हूण। एक म्हाजी एक मिस्टेक जाली, आयज पासून म्हाका आर्किटेक्ट मेळोंक ना आनी हांव MLA फुडें वचना। आयज ना जाल्यार फाल्यां ना जाल्यार कालूय तेणें म्हाका फोन मारलोलो, फाल्यां तरी हांव आर्किटेक्ट चोवन वयतलो आनी थिंगाचें बऱ्यांतले बरें कॉपेल करून MLA कडच्यान घेवपाचें। आज आमची भानगड जालोली, तेणी काल आपुणूच येयले, थिंगा कितें उलयलें तें आमकां खबर ना, सोल मिडियाचेर चोवना। हे आमकां राग चोडले कित्याक, हेणें आमकां थिंगा म्हणलें कितें, कोणाक नुस्तें इंकपाक जाय, कोण साफ करपाक जाय, तेणी येवन नुस्तें इंकपाचें ना, तेणी गार न्हिदपाचें हे आमकां पोसताय आमच्या लोकांक। म्युनिसिपालिटी आमच्या लोकांक पोसता ना, आमी गार न्हिदलो हाय, लोक आमकां पयले अर्द लोक घरां कोणाक न्हिदलोला, तांकां कोण चोवपा येताय, कोण खबर घेवपा येताय म्युनिसिपालिटी। हे सोप घेवन आमी तांकां सोप जावप मुनशी नाकाय तांकां। ते बाजारांत नुस्तें इंकता लोक बरो ना, अर्द दुयेंत जावन पडलो आहा घरां कडेन, तो येयना। एग्जाम्पल म्हाजी मांयचें दिता तुका हांव, म्हाजी मांय घरा कडेन आहा आतां, कोरोना जायत सार। मागीर मार्केट क्लीन जायना, सोपो घेता, मार्केट क्लीन जाय, क्लीन करपाचो कायदो कोणाचो? बाजारांत लोकांचो काय म्युनिसिपालिटीचो? म्युनिसिपालिटी सोपो ना, म्युनिसिपालिटी सोपो वता।
सोपो ना जाल्यार आमचे लोक आमचे बाजारांतले लोक आमी क्लीन कोत्ताय म्युन्सिपाल्टीक दवरप म्युन्सिपाल्टी एक फावट पासून येवन थिंग सान पासून मारूंक ना इतलो किड जाला बाजाराक ते म्हणटाय कितें आपणाक हें बंद पडलो गाडी बंद पडलेल्यो गाडी बंद पडलेली म्हणून कांय जावंक ना तें गाडी बंद पडली म्हणटा हें मनशां नाय क्लीन करपाची एकूच गाडी आहा म्युन्सिपाल्टीन आनी कौन्सिलरान कितें करपाचें कसली काम आहा म्युन्सिपाल्टीन आनी हे कौन्सिलरान कोणाक उलोवपाक पावना जायना कोणाकोणान उलोवपाक 10 तारखेक मार्केट इनॉग्रेशन जावपाचें अशें आयकूंक येता जाल्यार तुमी वयतले अशें आमची हें जाली बगर आमी मार्केटान भितर सरची नाय सगळें क्लीन जाली बगर आमी मार्केटान भितर सरची नाय सगळें क्लीन जाय आनी आमकां बरोवन दिवपा जाय तेणें सगळें आपूण हें बंद करतलो आनी आमची सगळी ती डिमांड घायलो इतलें तो करतलो म्हणून पयलीं होलसेल आसलेले ह्या भशेन होलसेल आसलेले पयलीं होलसेल नासलेले ह्या भशेन होलसेल नासलेले पयलीं होलसेल धक्या वयले आमी रिक्षेनी नुस्तें घेवन येताली आनी बाजारांत बसून विकताली कितले हाडटाले आमी दिसाक तेन्ना 10-15 पावटी आमी नुस्तें विकताली आतां एक पाटें नुस्तें खपना सकाळी बसताय आमी दनपारां उठून वयता त्या 2 वांट्या लागून आमचो एक वांटो वचना रात्री 9 जायसर बसताय आमी पयलीं आमी आमचे धोक्यारचो नुस्तें हाडटाली होलसेल आहा आमच्या धोक्यार होलसेल आमी एक पाटे 2 पाटी घेवन आमी बाजारात नुस्तें विकताय धोक्यार होलसेल हिंगा थिंगा बसोन सुकतो होलसेल न्हू हाफ किलो 1 किलो दिताय तो होलसेल म्हळ्यार कितें आमी मडगांव घेवन वयताय होलसेलान नुस्तें आतां सगळे गाडी भरून वताय ते दिताय 10 पाटे 20 पाटे 1 पाट तेश करून दिताय हाफ किलो 1 किलो तेश करून आमी नुस्तें दिनाय होलसेलाक हो होलसेल हे आतां आमी विकताय तेश करून जालें आमी बाजारांत बसून विकताय तेश करून ते विकताय सो म्युन्सिपाल्टी मागता तुमी बंद करचें तें म्हणून म्युन्सिपालिटीन पयलीं आमकां बाजरा भायर सरतना तेणी बंद केलोलें 2 म्हयने पासून तेणी सारकें बंद केलोलें तेन्ना केशको बंद जालें आतां आमचो मार्केट चालू जावपाक जालो तेरो पूण तेंचे चालू आहा आतां ते थोडे दीस बंद करतले परतून ते चालू करतले तेन्ना तुमकां जालोलें तेन्ना तुमकां बंद करपाक जालोलें आतां कितें जायना तुमकडे बंद करपाक माझे ऐकय रे बाबा तुझे ऐकलं तू म्हणता न्हू जो पळय कोण लंडन असता तो सोपो दिवपाचो मानताय तुझे आमी तुजे मानताय पूण तेजेर वयर ना हॉल म्हण तरी आमी सगळे एग्री जावन चल म्युन्सिपाल्टीक फंड जावन म्हणून कितें आयज तू अशें म्हणनाका हो लंडना वयतलो आनी हेजी आनी तू एग्जाम्पल तोच रे आमी तुका एग्जाम्पल कितें ते जाणा अशी प्रेशरायज करनाका की आपल्याक हो सोपो लंडना आहा तेका दिवचोच म्हण आनी आपणाक मनशां बसयतलो म्हण तू तुजी मनशां हाडून बसय नाका आमी जाण आमी हाजी बा कोणा बसोवपाक गाडयां बसोवपाक हें आमकां नाका हांव ते उतार काडून ना गाडी आनी बिल्डींग आमकां जाय सोपो थंय एमपी अरे म्युन्सिपाल्टीक रेव्हेन्यू जावं इतलें म्युन्सिपाल्टीक रेव्हेन्यू केन्ना मेळटलो जेन्ना सगळे कम्युनिटीक तुमी घेवन चलतले काल आमी जेन्ना फीश मार्केटान जेन्ना आमी गेले इन्स्पेक्शन करपाक फायनल इन्स्पेक्शन जालें म्हणून आमदारानूय सांगलें बाबा आपूण येता म्हणून ते इन्स्पेक्शन करतना आमी 2-3 गजाली ज्यो गोश्टी ते जावंक ना ते गोश्टी खातीर आमी म्हटलें ते बेगीनचे बेगीन करुया कित्याक फाल्यां आमकां जेन्ना तांकां हाडटा तेन्ना 100% फीश मार्केट रेडी आसपाक जाय फाल्यां आमकां आनी परत नाका बाबा हें जावंक ना तें जावंक ना आनी तेच्या परत जेन्ना धंदो करता तेन्ना तें काम सुरू करपाचें आमकां ना म्हणून आमी चिंतलें बाबा तांकां हाडटा तेन्ना आमी 100% काम सुरू जातलें म्हणून जातकूच तांकां हाडपाचें म्हणून आमी अशें चिंतलां सेकंड थिंग थंय गजाल जाता ते जेन्ना येयली तेन्ना हांवें कसली बायट दिली म्हणून ती मातशी टेन्स येयला आनी मातशी तांकां दुसरें दिलें पूण ते कितें बायट दितना हांवें स्पश्ट सांगलेलें कितें बाबा जी नुस्तेकारां थंयसर आमी बसतलीं आनी ती बसतकूच आमचो मेन आहा तो दिसाळो तो सोपो जो सोपो आमकां आमच्या म्युन्सिपाल्टीक पावपाक जाय कित्याक तेचेरूच आमचो रेव्हेन्यू येता आनी तेचेरूच आमचे कामदार आमचो साफ सफाई करता आनी क्लीन दवरता म्हूण तो खंय तरी रेव्हेन्यू तेंच्यांनी चालू दवरपाक जाय आमी कितें म्हणटा जो आमकां रेव्हेन्यू दिना जाल्यार आमी थंयसर बाबा आमी क्वीक एक्शन घेतले आनी आमी ते फीश मार्केट बंद करतले कित्याक आमचो मेन म्हणजे केन्ना जेन्ना आमी बिल्डींग बांदता जेन्ना आमी आमचो पयसो घालता त्या पयशाचे तेन्ना धंदो करता ते आमकां तेंचो रेव्हेन्यू आमकां येवपाक जाय हें आमी तांकां स्पश्ट सांगलां सेकंड थींग आमी सांगलां तांकां
जो आता आम्ही 250 लोकांक बसपाचे केला आणि फाल्यां 250 लोक ते फिशर फॉक्स ना खाली 100 लोक आणि 150 ते खाली पडला जाल्यार आमी ते खाली दवरपा ना. थंय आमी कोण नाल्यार कोण आमचो गोंयकार भाव जो धंदो करता नुस्तें विकून जाल्यार आमी ताका बसोवंक आमकां अधिकार आसा. प्लस तेंचो मनीस ते बसता जाल्यार आमकां नो प्रॉब्लम. पूण आमकां जाय 30 रुपया येतले. फाल्यां ती म्हणटा बा आपूण थंयसर आपणाचें सामान दवरता आपूण मातशें आपल्याक नुस्तें वाडयता आनी तो सोंपो तो तर हें करता ती ऑक्युपाय करता जाल्यार आमकां तेचे पयशे आमकां येवपाक जाय जाल्यार आमकां प्रॉब्लम ना. आमकां प्रॉब्लम आसा आमचे 30 रुपया आमकां येवपाक जाय. जो कोण ते धंदो करतलो जितले जाण बसतले तितल्या जाणांचे आमकां पयशे पावपाक जाय. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख.